नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. दीसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. रोमी कोंकणीवाले कोंकणीच्या इतिहास बाबतीत अज्ञानी, तांच्यो मागण्यो मान्य जावपा सारक्यो नात. हे मोहिमे फाटल्यान राजकी स्वार्थाचो दुबाव. उदय भेंब्रेचे रोमी कोंकणीवाल्यांचेर टिकास्त्र. सरकारी नोकरी दिता म्हणून सांगून लोकांक टोपी घालपी पुजा नायकाक 4 दिसांची पुलीस बंदखण. फोंडें सत्र न्यायालयान पुजाक फर्मायली बंदखण. काणकोणांत सरकारी नोकरी दिता म्हणून सांगून फटयले एके चलयेक 15 लाखांची तोपी. काणकोण पुलीस स्टेशनार 3 जाणांचेर जाली एफआयआर नोंद. कळसा भांडुरा प्रकल्पाचे संयुक्त पळोवणेक कर्नाटकाचो विरोध. आता केंद्राचो घेतले कायदेशीर सल्लो. प्रवाहाच्या बसकेक उदकास्रोत खात्याचे सचिव गैरहाजीर. केरकाराची टीका, मंत्री शिरोडकराची फाटराखण. पोन्ने गोंयच्या 12 बांदकाम प्रकल्पांक सेव्ह ओल्ड गोवा समितीचो खर विरोध. मुख्यमंत्र्यांक निवेदन. एक्सपोजिशना पयलीं प्रकल्प रद्द करचे, ना जाल्यार देंवतले रस्त्यार. समितीची सरकाराक शिटकावणी. आनी गोमंतक भंडारी समाजाच्या अशोक नायक गटाक हायकोर्टाची थाकाय. समिती बेकायदेशीर म्हणून सोसायटी महानिरीक्षकाचो आदेशाक स्थगिती. आता खबरो विस्तारान. रोमी कोंकणीवाल्यांक कोंकणी भाशेचो इतिहासूच खबर ना. रोमीवाल्यांच्यो मागण्यो अज्ञानांतल्यान आयल्यात. कोंकणी लेखक आनी विचारवंत उदय भेंब्रे आनी रोमी कोंकणीवाल्यांचेर टिकास्त्र सोडला. पेपर शेनवारच्यान मडगांवां अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचें 14वें अधिवेशन सुरू जाता. अखिल भारतीय पातळेवेलें हें कोंकणी अधिवेशन गोंयांत जाता आसतनाच गोंयांत सद्याक रोमी कोंकणीच्या मागणेन नेट धरला. हेच फाटभुंयेर उलयतना उदय भेंब्रे आनी रोमी कोंकणीवाल्यांक उजरावन काडले. साहित्य अकादमीन सगळ्यो लिपी मान्य करच्यो, राज्यभास कायद्यांत रोमी लिपयेचो समावेश करचो आनी रोमींतल्यान शिक्षण दिवचें, ह्यो तिनूय मागण्यो अजिबात मान्य करपा सारक्यो नात अशें भेंब्रे म्हणटा. ही तिसरी खेप. ओके, हां. ही तिसरी खेप. आतां नवो ग्रूप, नवो ग्रूप जो ही मागणी मांडटा. आनीक म्हजे दृश्टीन तांकां भाशेचो अभ्यास ना, कोंकणी भाशेचोय अभ्यास ना, कोंकणी भाशेचो इतिहास खबर ना, लिपयांचो इतिहास खबर ना. आनीक ह्या संबंदान कितें कितें घडलां, साहित्य अकादमीचे धोरणाच्या संबंदान म्हायती ना, शिक्षणाच्या संबंदान म्हायती ना. आनीक खुबशें अज्ञानांतल्यान, इग्नोरन्सांतल्यान घडटा. आनी थोडेशें म्हाका एक दुबाव येता की हाजे फाटल्यान कितेंय राजकीय राजकारण एम्बिशन आसूं शकता. कळ्ळें न्ही? कित्याक जे लोक फुडाकार घेतात तांणी केन्ना रोमीत कांय बरयलेंच ना. हांवें बरयलें. हांवें रोमींतल्यान कितलेशे लेख रोमी नेमाळ्यां खातीर बरयले. आनी रोमी बरोवपाक, रोमी छापपाक, रोमी पुस्तकां काडपाक कोणाचीच आडखळ ना अजिबात. कोंकणी भाशा मंडळ आनी गोवा कोंकणी अकादमी पुरस्कार बी दितना दोनूय लिपींतल्या पुस्तकांक दितात. ह्या बाबतींत कोणाचीच कसलीच आडखळ ना. पूण तांच्यो ज्यो मागण्यो आसात की साहित्य अकादमीन सगळ्यो लिपी मान्य करच्यो, मागीर गोवा राजभाशेच्या राजभास कायद्यांत रोमी लिपी घालची आनी शिक्षणांतूय बी रोमी लिपींतल्यान शिकोवचें. म्हजे नदरेन ह्यो तिनूय मागण्यो मान्य जावप शक्य ना. Bureau report, Gomantak TV. सरकारी नोकरी दिवपाचो हांयस दाखोवन जायत्या जाणांची फसवणूक केल्ल्या प्रकरणांत फोंडें सत्र न्यायालयान दुबावीत पुजा नायकाक आनिकूय 4 दिसांची पुलीस बंदखण फर्मायल्या. फुडलो तपास सुरू आसा. सरकारी नोकरी दिवपाचो हायस दाखोवन जायत्या जाणांची फसवणूक केल्ल्या प्रकरणांत माड्डोळ पुलिसांनी पुजा नायकाक अटक केल्ली. उपरांत पुलिसांनी तिच्या घराचेर धाड घालून म्हत्वाचे दस्तावेज तशेंच BMW, Fortuner, MG Hector, Verna आनी अमेज ह्यो आलिशान गाडयो जप्त केल्यो. ह्या विशीं शुक्रारा फोंड्या सत्र न्यायालयांत दुबावीत पुजा नायकाची सुनावणी जाली. ह्या सुनावणे वेळार आनिकूय 4 दिसांची पुलीस बंदखण फर्मायला. आपलें शिक्षण पुराय जाल्या उपरांत नोकरी वेवसाय करप जावं सरकारी नोकरेक लागून स्थिरस्थावर जावप हें दर एकल्याचें सपन आसता. कांय जाण हें आपलें सपन पुराय करपा खातीर कायदेशीर मार्गाचो अवलंब करता, प्रामाणीकपणाचो अवलंब करतात, जाल्यार कांय जाण फटींगपणाच्या मार्गान आपलीं सपनां पुराय करपाचो यत्न करतात. अशेंच एक प्रकरण हालींच म्हणजे फाटल्या 5 दिसां पयलीं म्हाड्डोळ पुलीस स्टेशनाचेर नोंद जाली. सरकारी नोकरी दिवपाचें हांयस दाखोवन ओल्ड गोवा रावपी पुजा नायक हे बायल मनशेन खुबश्या लोकांक लाखांनी आनी कोट्यांनी रुपयांची टोपी घातली. सद्या पुजा नायक म्हाड्डोळ पुलीस स्थानकाच्या कस्टडींत आसा. फाटले 5 दीस पुलीस तेजे कडल्यान ह्या प्रकरणाचो तपास करतात म्हटल्यार पुजा नायक तोंड उगडपाक तयार ना. मजगतीं कालूच म्हाड्डोळ पुलिसांनी तेजे कडल्यान तेच्या नांवार आशिल्ल्यो 5 महागड्यो गाडयो, म्हारगांतल्यो म्हारग गाडयो ताब्यांत घेतल्या, जातूंत Fortuner, BMW, Hyundai Verna, MG Hector तशेंच अमेज ह्यो अश्यो म्हारगाय म्हणजे म्हारगांतल्यो म्हारग गाडयो आसात, जेंची किंमत कोट्यांनी रुपयांनी आसा. फाटलीं कितलींशींच वर्सां पुजा ह्या वेवसायांत आसा. हो फटींगपणाचो वेवसाय करता. आयज मेरेन कितल्या लोकांक लुबाडल्या तें तेकाय भोवतेक याद आसचें ना. म्हाड्डोळ पुलीस ह्या प्रकरणाचो योग्य दिकेन तपास करतात, पूण सद्याच्या घडयेक पळयत जाल्यार एखादे बायल मनशेक येदें व्हडलें प्रकरण करप शक्य आसा काय कितें होय एक प्रश्न आसा. ह्या प्रकरणांत अधिकारी पावंड्या वयल्यान मंत्री आमदार पदावयली व्हडलीं व्हडलीं ध्यानां घुसपल्यात म्हणपाचो दुबावूय कांय जाणां कडल्यान व्यक्त जाता. म्हाड्डोळ पुलीस ह्या प्रकरणाचो वेवस्थीतपणान तपास करता आनी तेंच्या तपासाक रोखडेंच यश येतलें आनी ह्या प्रकरणांत जे कोण गुंतल्यात त्या सगळ्यांचेर कडक कारवाई जातली आनी जे कोण पिडीत आसा तांकां न्याय मेळटलो अशी अपेक्षा लोकां कडल्यान व्यक्त जाता. सद्या पुजा नायकाक आज जेन्ना न्यायालयान कोठडीत व्हेलें, न्यायालयान जेन्ना दाखल केलें तेन्ना फोंडें प्रथम वर्ग न्यायालयान ताका आनीक 4 दिसांची पुलीस कादय दिल्ली आसा, पुलीस कस्टडी दिल्ली आसा. म्हाड्डोळ पुलीस निरीक्षक योगेश सावंत, DYSP Arshi Adil तशेंच SP madam Sunita Sawant हांच्या फुडारपणा खाला ह्या प्रकरणाचो योग्य दिकेन तपास करता आनी तांच्या तपासाक पुरायपणान यश मेळटलें असो हावेस थळावे व्यक्त करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर म्हाड्डोळच्यान शेखर नायक. कळसा भांडुरा प्रकल्पाची एकठांय पळोवणी करपा खातीर केंद्र सरकाराचो कायदेशीर सल्लो घेवपा विशीं प्रवाहाचे बसकेंत थारला. प्रवाह अधिकारिणीची पणजे बसका जाली. अजापाची गजाल म्हळ्यार हे बसकेक गोवा राज्याचे उदका स्रोत खात्याचो सचीव IAS Sarpreet Singh Gill गैरहजर आशिल्ले. हे मुद्द्यावेल्यान पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकरांक तिडक उक्तायली. म्हादयच्या विशयाचेर स्थापन केल्ले प्रवाह अधिकारिणीची शुक्रारा पणजे बसका जाली. हे बसकेत कळसा भांडुराचे संयुक्त पळोवणेचो मुद्दो चर्चेक आयलो. संयुक्त पळोवणेचेर केंद्राचो कायदेशीर सल्लो घेवपाचो थारला. मजगतीं ह्या म्हत्वाचे बसकेक उदका स्रोत खात्याचे सचीव IAS Sarpreet Singh Gill गैरहजर आशिल्लो. हाचेर पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारान तिडक उक्तायली. ताच्या जाग्यार गोंयचो IAS Sanjeet Rodrigues हे बसकेत वांटेकार जाल्लो. केंद्र सरकारान जे प्रवाह प्राधिकरण नियुक्त केल्लेलें आसा, ह्या प्रवाह प्राधिकरणाच्या नियुक्ती उपरांत गोंयचे जे जलसंसाधन खात्याचे सचीव आसले सुभाष चंद्रा, ते गोंयचो प्रतिनिधी म्हणून ह्या प्रवाह प्राधिकरणाचेर प्रतिनिधित्व करताले. पूण हालींच तेंची बदली जी आसा, तेंची सेवानिवृत्ती जाली आनी सेवानिवृत्ती उपरांत दुसरो IAS officer जो आसा हो सरकारान गोवा सचीव म्हणून नियुक्त केल्लेलो आसा जलसंसाधन खात्याचो. आनी हे नवीन जे सचीव आसा ते सरप्रीत सिंग गिल जे आसा हे नियुक्त जाल्लेले आसा. पूण कशें आसता, जेन्ना एखादो नवीन IAS officer ही जबाबदारी घेता आनी गोंयचे प्रवाह प्राधिकरणाचें प्रतिनिधित्व करता तेन्ना गोंय सरकारची ती नैतीक जबाबदारी आसता की तेंच्यांनी ह्या अधिकाऱ्याक ह्या विशयाचें गांभीर्य जें आसा हें समजतलें, तेच्या खातीर म्हायती दिवपाक जाय. पूण म्हाका दिसता ही म्हायती जी आसा ती ताका दिवंक ना आनी तेकाच लागून आतां आयज जी प्रवाह प्राधिकरणाची बैठक म्हापसा हांगासर जावपाची आसा तेतून गोंयचें प्रतिनिधित्व कोण करतालो, सरकार परते परते सांगत आसा की प्रवाह प्राधिकरणान आमची बाजू जी आसा ती भरभक्कम आसा, मुख्यमंत्र्यान तें स्पश्टीकरण केल्लेलें आसा. पूण परते म्हाका सरकाराक सांगचें दिसता की मुख्यमंत्र्यान सांगलें की प्रवाह प्राधिकरणाची नियुक्ती जाल्या आनी तेका लागून गोंयची बाजू भक्कम आसा. गोंयची बाजू भक्कम आसा जाल्यार फाटल्या इतिवृत्तान मिनिट्सान जे सरकार परते परते सांगताले की कणकुंबी हांगासर कर्नाटकान उदक वळोवन मलप्रभेन हेला, तेची पाहणी करपाक आमी ह्या प्रवाह प्राधिकरणाक सांगताले म्हणून, जाल्यार प्रवाह प्राधिकरणान त्या वाठारांत भेट दिवंक ना आनी गोंय सरकारान जो विशय मांडलालो तो इतिवृत्तान नोंद जावंक ना. म्हादई प्रवाहाची एक म्हत्वाची बसका आयज पार पडली. ह्या बसकेन जायते विशय चर्चे केल्ले, पूण तितूंतलो म्हत्वाचो मुद्दो जो आसलो तो म्हटल्यार कळसा भंडुरा. ह्या कळसा भंडुराची संयुक्त पाहणी जावची अशी असो प्रस्ताव जो आसा तो गोंय सरकारान म्हादय प्रवाहा समोर दवरलेलो. हाचेर कर्नाटक सरकारान आक्षेप घेतलेलो तो म्हटल्यार कर्नाटक सरकारचें अशें म्हणणें आसलें की कळसा भंडुरा हो सब ज्युडियस विशय आसा, ताचो जो विशय आसा तो कोर्टान आसा, त्या खातीर हेचेर संयुक्त पाहणी जावं शकना अशी हरकत जी आसा ती कर्नाटक सरकारान घेतलेली. आनी आयज जेन्ना प्रवाह समितीची बसका जाली, ह्या बसकेन सुद्दां कळसा भंडुरा ह्या विशयाचेर चर्चा जाली तेन्ना प्रवाह समितीन अशें म्हटलें की हो जो विशय जो आसा तो सब ज्युडियस आसा, त्या खातीर ह्या कळसा भंडुराची पाहणी संयुक्त पाहणी करच्या पयलीं केंद्र सरकाराचो एक कायदेशीर सल्लो घेवचो अशें मत जें आसा ते प्रवाह समितीचे आयज जाल्लेले आसा. ही बसका जी आसा ती आयज पर्वरे हांगासर वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाच्या प्रवाह कार्यालयान पार पडली. तशेंच आयच्या ह्या बसकेक जलसंसाधन खात्याचे सचीव जे आसा IAS अधिकारी हरप्रीत सिंग गिल हे अनुपस्थित आसले, पूण तेंच्या जाग्यार IAS अधिकारी संजीत रॉड्रिगीज हांची उपस्थिती ह्या बसकेक आसली. आनी ही जी बसका जाली ही बसका ह्या बसकेन जे चर्चेन विशय जाले त्याचे मिनिट्स जे आसा ते बेगीनूच सरकारा कडेन दिले वतले. अश्योच अपडेटी पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पोरणे गोंया येवपी वेगवेगळ्या 12 प्रकल्पांक सेव्ह ओल्ड गोवा समितीचो विरोध केला. पोरणे गोंया आशिल्ली 10 थळां सरकार काबार करपाक सोदता असो आरोप सेव्ह ओल्ड गोवा समितीन केला. शुक्रारा हे विशीं 13,500 लोकांचें निवेदन मुख्यमंत्र्यांक दिलें. पोरणे गोंया जावपी एक्सपोजिशना पयलीं न्याय दिवचो, नाजाल्यार रस्त्यार देंवतले अशी शिटकावणी सेव्ह ओल्ड गोवा समितीन दिल्या. पोरणे गोंयच्या बफर झोन वाठारांत खंयच्याच प्रकल्पांक परवानगी दिवचे नात अशें तांणी सांगलां. आतां आयज ताका 9,000 दिला आनी पयलीं दिलेली 4,500, सो total is 9,000 13,500. So at least आतां पूण तेणें आमकां कितें म्हूण रिप्लाय दिला हें करून आफ्टर दीस. आनी आतां सेकेंड थींग हांव सांगूंक सोदता, आतां आमकां हेरिटेज, आमकां मास्टर प्लान कित्याक जाय ओल्ड गोवा? आमकां मास्टर प्लान पळोवंक जाय आतां 21 स्टेट मोनुमेंट आहा ऑल ओवर गोवा, तितून टेम्पलांय आहा आनी मॉस्कूय आहा, मस्जिद I mean okay 21 हितून. आनी फकत ओल्ड गोवा आहा ते 14 आहा, स्टेट मोनुमेंट 14 आहा. आनी ते आम थोडे ते डिमार्केशन करूंक पासून ना, टीसीपीन आतां अजून ते थोडे 7 कितें केलां, उरलेले 7 अजून करूंक ना डिमार्केशन 100 मिटर बफर झोन जमलें न्हू. सो आतां हांव कितें म्हणूंक सोदता, आमकां मास्टर प्लॅन फकत जाय ते आमकां प्रोटेक्ट करपाक, ते स्टेट मोन्युमेंट आहा ते प्रोटेक्ट करपाक, आनी ते स्टेट मोन्युमेंट आहा ते अंडर एएसआय आहा. आतां संवसार खंयचे कंट्री, संवसाराक खंयची कंट्री आसूं आपणाची हेरिटेज राखता आनी सांबाळटा. एग्जाम्पल फ्रांस, फ्रांस आतां इफिल टावर आहा, इफिल टावर आहा. पुर्तुगालाक ह्या आहा मोनेंतो दो वास्को the Gama आहा, सो तो आहा. सो थिंगा विथीन 100 मिटर थिंगा कसलेच प्रोजेक्ट येयना, इवन टेम्पररी पासून थिंगा कसलेच स्टेटस स्ट्रक्चर्स आसना थिंगा टेम्पररी पासून. सो आतां आनी ते वयल्यान तुका थिंगा लाखांनी पयसो मोडटा तेमची ब्युटिफिकेशन सांबाळपाक. आनी आमी आतां हिंगा आमचे world heritage under UNESCO old Goa आहा ते हे आतां क्रोडांनी पयशे घेतात ते डिस्ट्रॉय करपाक, ते आतां क्रोडांनी पयशे घेतात ते आतां हे डिस्ट्रॉय करपाक. गोंयांत दिसान दीस नोकरेचे हांयस दाखोवन फटवणूक करपाच्या प्रकरणांनी वाड जाल्या. पीडब्ल्यूडी खात्यात सिव्हिल इंजिनियराची नोकरी दिता म्हणून काणकोण लोलयेच्या निशा च्यारी हिका 15 लाखांची तोपी घाली. हे प्रकरणात निशा च्यारी हिणे मिथिल च्यारी, प्रितेश च्यारी तशेंच पराग रायकर हांचे आड काणकोण पुलिशेंत कागाळ दाखल केल्या. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. राज्यात सद्याक गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून पयशे घेवपाचे एक रॅकेट चालू आसा. हाका लागून म्हाड्डोळ पुलिसांनी सद्याक 2 जाणांक धरिल्ली आसा आनी आतां जी नवी केस आयल्या ती काणकोण पुलीस स्टेशनार रजिस्टर्ड जाल्ली आसा. काल काणकोण पुलिसांनी निशा च्यारी ह्या कंप्लेनंटान एक कंप्लेन रजिस्टर केली आनी ह्या कंप्लेनी भितर ताणें सांगलां की मिथिल च्यारी, प्रितेश च्यारी आनी पराग रायकर मडगांव हांणी आपल्या गव्हर्मेंट जॉब, आपल्या जॉब गव्हर्मेंट दिता म्हणून सिव्हिल इंजिनियर जॉब दिता म्हणून 15 लाख रुपया ताजे कडल्यान घेतिल्ले आसात. हे पयशे पयलीं हो जॉब आशिल्लो तो निशा च्यारीच्या देराक वचपाक दिवपाचो आशिल्लो आनीक ताका लागून पयलीं 6 लाख जे आसात ते प्रितेश च्यारी हाज्या अकावंटाक ट्रान्सफर केल्ले, ताज्या नंतर 6 लाख आसात ते मिथिल च्यारीच्या अकावंटाक ट्रान्सफर केल्ले आनी 3 लाख आशिल्ले ते पार्टली कॅशान दिल्ले आनी ताजे नंतर हे सगळे जे पयशे आसात हे पराग रायकर हो मडगांवचो हाजे अकाउंटाक ट्रान्सफर केल्ले आनी ही केस काणकोण पुलिसांनी रजिस्टर केल्ली आसा. सांगपाची गजाल म्हणल्यार पराग रायकर जेन्ना आमी गुगल केलो तेन्ना पराग रायकर हो बीजेपी ओबीसी मोर्चाचो प्रेसिडेंट अशें म्हणून आयले आनी मडगांव जो पराग रायकर आसा हो बीजेपी पार्टी कडेन जॉयन आसा. आतां हो बीजेपी कार्यकर्तो फेक जॉब दिता म्हणून सद्याक हाजेर कंप्लेन जाली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभु. कळंगूट वाठारांत बेकायदेशीरपणान उबारिल्ले हॉटेल जर्मनीचो कांय भाग मातये भरवण केलो. सीआरझेड नेमांचें उल्लंघन करून हॉटेल जर्मनीचे धनी कुलविंदर सिंग आनी भूपेंदर सिंग हांणी हें बांदकाम उबारिल्लें. सीआरझेडाच्या अधिकाऱ्यांनी पुलिसांच्या मजतीन ही कारवाय केली. कळंगूट बागा हांगासर आसलेले हॉटेल जर्मनी ह्या हॉटेलाचे जे फाटलो जो पोर्शन आसा एक्सटेंडेड केल्लो तो खंय तरी सी आर झेडाचे जे अनऑथरायज स्ट्रक्चर आसा, जे सी आर झेडाचे जे परमिशन लागता ते परमिशन घेयनासतना हॉटेल जर्मनीच्या फाटल्या वाटेन जे पक्का स्ट्रक्चर जे आशिल्ले तेचे आयज सी आर झेडाच्या माध्यमांतल्यान आयज सकाळच्यान जे जे पक्का स्ट्रक्चर जे आसा ते डेमोलिश करण्याचे सद्या हांगासर सुरवात केल्ली आसा. जो सेक्युरिटी रूम तशेंच जे स्विमींग पूल आसा आनी बाकीचे जे स्ट्रक्चर आसा जे अनऑथरायज आसा ते सद्या हांगासर डेमोलिश केल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटी. कुंकळ्ळी वेरोडा पाजरखण रस्त्यार सामकी अवतिकाय जाल्या. लायटीच्यो केबल्स घालपा खातीर खणिल्ले रस्ते अजून तशेच आसात. रस्त्याचे जाल्ले हे अवतिकायेक लागून लोकांक अपघातांक तोंड दिवचें पडटा. दिवाळी पयलीं रस्तो दुरुस्त करूंक ना जाल्यार रस्त्यार देंवतले म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. जाल्यार फक्त हांव तुका गोंयभर हीच परिस्थिती जाल्या सगळ्या रस्त्याचेर, कारण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सगळे रस्ते पावस म्हण आसतना गीम म्हण आसतना सगळे फोडून घाल्ले आसात. आतां पावस गेलो गेला पावस ना आतां खरें म्हण जाल्यार पावस गेलो जाल्यार आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 15 दीस तरी नक्की जाले आनी ह्या 15 दिसां भितर खरें म्हण जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान खास स्पेशल कितें तरी कश्ट घेवन हे बुजोवपाचे प्रयत्न करपाक जाय आशिल्ले किंवा ताजेर दाबो घालपाचो प्रयत्न करपाक जाय आशिल्लो सरकारान सुद्दां. पूण सरकारा कडेन आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन सकारात्मक अश्यो कांयच पावलां मारिल्ली आमकां दिश्टी पडना. कळ्ळें तुका? प्रत्येक वेळार नागरीक उठ्ठले आनी सरकार काम करतले किंवा नागरीक उठ्ठले आनी आनी कोण काम करतले अशें म्हणून सरकार कित्याक रावता तें म्हाका कांय खबर ना. पयर एक दीस चवकशी करपाक ना आमी सगळे तयार आसात, एक कॉन्ट्रॅक्टर सांगता आमकां की आमी सगळे तयार आसात, फक्त पावस पडटा म्हणून आमी रावला म्हणून. पूण आतां पावस जर गेलो जर जायत जाल्यार जवळ जवळ म्हाका दिसता 15-20 दीस जावन तरी नक्की गेले आनी आतां जर डांबर घालपाक जर स्टार्ट केलें जाल्यार ट्रस्टीचे हेच्यात तरी जाल्यार खूब बरें जाता आनी ताका फाल्यां कसलो डॅमेज जावची ना. डॅमेज जावची ना तें जाल्यार आमचे सारके नागरिकांक तरी ते बरें जातलें. आयडीसी रोड आसा पळय तो सगळो बाबत जाला, सारको पाड जाला. वयता ते खणार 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 लोक गाडी आंगार येतात, एक्सिडेंट जातात, झगडी जातात हे रस्त्या लागून आनी आमची कमर सुद्दां मोडून गेल्या. अशें आमगे परिस्थिती जाल्या सद्या. आमी रावता आज जातलो फाल्यां जातलो म्हणल्यार कांयच येना जातलो म्हणून आनी कशें कितें मुखार तें कांय खबर ना. कितें दिसता तुका ह्या हेजेर आतां कितें करपाक जाय असो दिसता? कितें आमी करपाचें म्हणून कळना. सगळे आमी सांगतात, बोवाळ मारतात, सगळी करतात, पूण हे समज रस्त्यार अशी हालत जाल्या, पायप फुटल्या, हे सगळे वयता ते कोण. आतां दिवाळी आसा, आतां दिवाळी आसा, बरें बरें सणाक हे आमकां हे असली त्रास काडची पडटा. दिवचलच्या कदम बस स्टँडाच्या कामाक गती दिवन जाता तितल्या बेगीन ह्या बस स्टँडाचें लोकार्पण करचें अशी मागणी गट काँग्रेसीन केल्या. सद्याच्या कामाचेर काँग्रेसीन नाराजी उक्तायल्या जाल्यार बस स्टँडाचें काम जाता तितले बेगीन पुराय करतले अशें थळाव्या आमदारान आश्वासन दिलां. आर्विल्ल्या साधन सुविधा सयत दिवचले जावपी बस स्टँड पुराय केन्ना जातलो ताचे कडेन प्रवाशांचें लक्ष वेधून आसा. फाटल्या 2.5 वर्सांच्यान ह्या बस स्टँडाचें काम चलता. काँग्रेसीचे प्रदेश सचीव महेश मामरे हांच्या फुडारपणा खाला काँग्रेसीन दिवचलच्या बस स्टँडाच्या कामाची पळोवणी केली आनी सद्याच्या कामाचेर काँग्रेसीन नाराजी उक्तायली. पर जर तो हे पळयलो टेंडर जर पळयलो जाल्यार 2024 पर्यंत कंप्लीट जावपाक जाय एज पर टेंडर म्हणटा. पण हांगा जर आज आमी 2024 ऑक्टोबरान आसा आनी सादारण 2 म्हयन्यांनी डिसेंबर म्हयनो येतलो आनी एकंदर हांगा जर स्थिती पळयत जाल्यार कितें कंप्लीट जाता अशें तुमकां दिसता जाल्यार पळयात. दिवचल तालुक्याक अक्षरशः आयसोलेट करप, दिवचल तालुक्याक आतापर्यंत आमदार मेळ्ळे ते कशा पद्दतीचे, म्हणजे हय बाबा हय साहेबाय करणारेच मेळ्ळे. एक भायर सरून बाबा ना दिवचल खातीर आपूण उबो रावतलो, दिवचलच्या लोकां खातीर उबो रावतलो अशें एकंदरीत जे धडाडी जे आशिल्ली पळय अशें एकंदरीत दिसलें ना. आनी आतां चल्लां आपलें काम. दिवचलचे जनताय ओगी आसा, सगळेच ओगी आसा, पण वेदर हांगासर येणारे खंयच्या खंयच्या भागांतल्यान ह्या बस स्टँडार येता, केन्ना जातलो हो बस स्टँड आनी बस स्टँड जालो जाल्यार ताजी सेफ्टी आसतली काय म्हणून. कन्स्ट्रक्शनाचें काम जर पळयत ते सिमीट बिमीट भायर सरलां तें पळय केन्नाच्यान ते 3-4 वर्सां जाल्या ह्या ह्या स्ट्रक्चराक वयर वचून ते आतां कितें हें घालतात, पत्रे घालतले. पावस कसो येता हांगा जर कितें म्हणटात ते वादळां जाता आमच्या दिवचल्यान तर आसता आसता तेन्ना हे वयर पत्रे घालतात ते फुडें पावसान फुडें उरतले काय कितें. म्हणजे safety of people are never are always compromise by this government, by the Bharatiya Janata Party government. जावं ते बस स्टँड आसतलो आमचो हांगा किंवा ती कला अकादमी पणजेची आसतली, एवरी टायम लोकांचो विचार करप ना, आपली बोल्सां कशी भरतले आनी कमिशनां कशी मेळटली हाजेरूच ह्या सरकाराचो लक्ष काय म्हणून, लोकांचें तुमकां पडून गेल्लें ना काय म्हणून. We demand की हो बस स्टँड जो आसा पळय हो इमिजिएटली एट फास्ट ट्रॅक घेवचो. मजगती दिवचले बस स्टँड जावप ही काळाची गरज आनी हो बस स्टँड जाता तितल्या बेगीन पुराय करतले अशें आश्वासन आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी हांणी दिले. बट एनीवे आमचे means aware of it आनी हांव तें कंटिन्युअसली फॉलो करता. होपींग जाता तितले बेगीन जातलें. खूब गरज आसा, काळाची गरज आसा, गरज आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. पणजे पाट्यावेल्या गेरा इम्पेरियम इमारती कडेन रस्त्यार घाणयारें उदक व्हांवता. दर दिसा पाट्यार कितलेशेच लोक यो वच करतात, तांकां नाकार हात धरून वचचें पडटा. महापालिकेन जाल्यार ह्या प्रकाराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केल्ल्याचें दिसून येता. इमारतीचो मॅनेजर पीडब्ल्यूडीक पत्रां बरोवन बरोवन थकलो, मात म्हयनो जालो तरी स्थिती तशीच आसा. आतां तरी पालिकेन लक्ष घालचें अशी मागणी आपाचो फुडारी फ्रांसीस कोयलो हांणी केल्या. आयज आमी हिंगा पाट्यार आहा आनी हिंगा तुमकां सगळ्यांक दाखोवंक जाय की आमची पळय स्मार्ट सिटी आहा आनी आमचे बीजेपी सरकार पळय डबल इंजीन सरकार आहा ती तेंणी तें स्वच्छ सुर्वेक्षा म्हणून सुर्वेक्षण म्हणून आनी स्वच्छता अभियानाचेर तेणी भरपूर चर्चा केली. 2 ऑक्टोबर गांधी जयंतीच्या आदी सान तेणी चालू केला. पूण आमची पळय स्मार्ट सिटी आहा आनी हिंगा हें पाटो आमचो business hub, main business hub of entire Panjim city. हें तुमकां स्विच हिंगा लायनीन ह्या फुटपाथाच्या लायनीन चारूय बिल्डिंगाच्या भायर स्विच अहेंच भायर सरता, ओवरफ्लो जाता. ते ड्रेन्स ब्लॉक जाल्या, तितून कितें कचरो गेला. एक बिल्डिंगाच्या मॅनेजराक आमी विचारलें फोन करून की बाबा हें कित्याक जाता हें, तो म्हणटा की आमी पीडब्ल्यूडीक फोन करून करून थकले. हें आतां गेले पावस काबार जाल्या उपरांत सान म्हणजे एक म्हयना पावस मातसो उणो जाला तेन्ना सान हें लिकेज हिंगा आहा. आमी ह्या बिल्डिंगान पळयता, त्या फुडच्या बिल्डिंगान पळयतात, तेजे फुडली बिल्डिंगान पळयल्यार सेम परिस्थिती आख्ख्याक आहा. हिंगा सीसीपी कांय पडलेलें ना, पीडब्ल्यूडीक कांय पडलेलें ना आनी स्मार्ट सिटी म्हणटा तें आमचें काम न्हू म्हणून. तर हें कोणाचें काम आनी कोणें पळोवपाचें? फकत बीजेपी कितें करता की स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत म्हणून नारे मारता, खूंय कोण झाडू घेता आनी फोटो काडटा आनी जालें तेंची स्वच्छता ही सेवा तेंचें कॅम्पेन जालें. पूण एक्चुअल रियलिटी पळोवंक जाय जाल्यार लोकांनी पणजे येवपाचें, स्मार्ट सिटीचो बिजनेस हब पळय आहा पाटो आमचो, पाट्यार येवपाचें आनी हें मोसण करून दवरलां फुटपाथाचेर वयता थिंगा तें पळोवपाचें लोकांनी. पोन्ने गोंयांत जावपी एक्सपोजिशनाचे टेंडर गोंयकारांक दिनासतना राजस्थान आनी दिल्लीच्या कंपनीक दिल्ल्याचें सुदीप तावणकराचें म्हणणें. सरकार Goa miles, Goa taxi app अशें हाडून गोंयकारां भितर स्पर्धा निर्माण करता. गोंयकारांक सोंपोवपाचो निर्णय चल्ला, देखून वेवसाय गोंयकारां कडेन आसपाक जाय. गोंयकारांनी ते भायल्यांच्या हातांत दिवचे न्हय हें मुख्यमंत्र्यान केल्ले स्टेटमेंटाचें आमी स्वागत करता, तशेंच निशेधूय करता म्हणून सुदीप तामणकर उलयलो. मुख्यमंत्र्यान 15 तारखेक जे जिल्हा पंचायत ऑफिस नवें कार्यालय इनॉग्रेशन केलां ते करतना मुख्यमंत्र्याचो एक स्टेटमेंट आहलो की जाता तितले वेवसाय गोंयकारां कडेन आसपाक जाय, गोंयकारान ते भायल्या लोकांच्या हातीन दिवचे न्हू. आनी सरकारी निधी पळय आहा, फंड सरकारी आहा पळय, तेचो योग्य तरेन वापर जावचो. मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट पळय बरो स्टेटमेंट आहा आनी वाहतूकदार म्हणून आमी ह्या स्टेटमेंटाचें खरें म्हणल्यार स्वागत करता आनी एका वाटेन निशेधूय करता. कित्याक लागून की जो सरकार पळय आहा हे आयज इवी ट्रान्स लायन आनी वेगवेगळे गोवा मायल्स, गोवा टॅक्सी ॲप अशे हाडून ह्यो सगळे प्रकार हाडून हांगासर अनहेल्दी कॉम्पिटिशन म्हणजे स्पर्धा निर्माण करता गोंयकारां भितर आनी खंय तरी गोंयकारांक हो सोंपोवपाचो प्रयत्न सरकारा कडसून चल्ला ह्या हांव एक वाहतूकदार म्हणून मानता. दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें, आतां सरकार जे पळय ज्या तरेन मुख्यमंत्र्यान सांगलां ते हांव कॉन्ट्रॅक्टराची एक बाजू स्पश्ट करतना हांगासर सांगता की ओल्ड गोवा 2 टेंडर दिले गेले एक्सपोजिशनाचे, तितून एमावंट इक्वल जाल्या उपरांत PWD मिनिस्टराक पावर आसता की तेणी तेचेर डिसिजन घेवपाचें कोणाक दिवप पळय तें. म्हणून थंयसर दोनूय कडेन गोंयकारांक भायर मारले. वरसून एकी कडेन BJPचो कार्यकर्तो ठाकूर म्हणून आसलेलो तेकाय भायर मारलो आनी गोंया भायले जे पळय आहा पळय तांकां एक राजस्थानची कंपनी तांकां थंयसर त्या वेळार हे करून दिलें मुख्यमंत्र्यान, थंयसर तांकां हे म्हणजे हे करून दिलें, थंयसर टेंडर दिवपाक थंयसर मदत केली. थंयसर एक कंपनी नवतारा म्हणून एक RG engineering दिल्लीची कंपनी. आतां हे दिता तेच्या फाटल्यान आमी एक्सटेंशन म्हणून जो शब्द आहा पळय हो आतां नोकऱ्यांनी आयकल्लो, पूण हो खंय तरी जे विधानसभा आमी पवित्र स्थान म्हणटा, गोंयचे कायदे बिदे हांगासर घडटा, त्या विधानसभेन खंय तरी हांगासर आयज हे नाका त्यो गोश्टी आतां घडपाक लागलेल्यो आहा. थंयसर टेंडर जे आहा पळय लायटींग आनी AC सगळ्यो प्लंबींग वेवस्था पळोवपाचें हे खंय तरी धुमे इलेक्ट्रिकल म्हणून एका 2016 ते आतां 25 पर्यंत तेकाच एक्सटेंशन बेजी पयलीं 18-19 लाखांक दिल्लेले, मागीर 2-3 वर्सांनी एक टेंडर काडलो, तो एकटोच एप्लाय करता ही वेवस्था सरकारान केली. थंयसर बऱ्या पैकी तेणी 34 लाखांक परत थंय नवो एमावंट कोट केलो आनी आतां 34 लाखांक 25 पर्यंत मे आमचे जुलय 25 पर्यंत तेकाच दिवपाची सोय हांगासर केल्या. शेवटी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की स्टेटमेंट तुजो बरो आहा, पुणून कशें दिसता पळोवपाक हांगा की स्वता जगा सामकी हे तत्वज्ञान आनी स्वता मात्र कोरडे पाशाण अशें पळोवपाक दिसता. तेन्ना मुख्यमंत्र्याक आव्हान करता की मुख्यमंत्र्यान जाता तितले बेगीन हितून लक्ष घालचें. आनी त्या दिसा स्टेटमेंट काडला मुख्यमंत्र्यान की ती बायल कोण पळय पयशे घेता तिका आपणेन धरून दिल्या, त्याच प्रमाणे हांगासर 5% बी घेतले गेल्या त्या मनशाक धरून मुख्यमंत्र्यान भितर उडोवचो अशी आमी मागणी करता. गोमंतक टुडे ही बुलेटीन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.